हॅड ए पास्ट एवरी सिनर वील हॅव ए फ्युचर. हर एका सांताक ताजी फाटली जिणी म्हणली, हर एका पातक्या मुखार सांतीपणाची जिणी. केदाळ कोण बदलाता म्हळ्यार म्हयन्यान आनी जिणी बदलो न्हू तो जिसूस आयिल्ल्या पण ताका आमी स्वागत करचें. वेचीक पुताक बापायन स्वागत केल्ल्या बरी करूं न्हय. बापाय कितें करता? धांवोवन वता, पटलून धरता, उमो दिता, बंगाची मुदी घालता, नवो दोगलो घालता, नवे पांयांक मोचे घालता, मात्र न्ही पुष्टी फडको मारता. अब्बा देखून कोणी पाटी आयला तरी जेजूस अशी आमी संतोष पावचे मात्र न्ही ताका आमी मोगान स्वागत करीचे. तुज्या बऱ्यापणा वरवीं ताजी पातकी जिणी सांगून हय वय न्ही गी म्हाका मेळनातलो संतोष हांगा मेळ्ळो, म्हाका संवसारान मेळनातलो मोग उडत सांगलें न्ही गी. थोड्यान मागलां तशें. संवसारान मेळना तसलो मोग हय. देखून हांवें परच्या शिकोवण्यान ते सांगलें मोग आनी सत हें जाय जे तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत. मोग आनी हय सत उखलून धर आनी मोग घेवन स्वार्था परगट कर. आतां मोग आसा म्हूण सताक लेपय नाका, कॉम्प्रोमायज ना. मोग दाखय पूण सत दाखय. हें सत मानून घेचें, ह्या सताक तुवें आपणायचें, स्विकार करचें आनी तें सत तुका सुटका दितलें. आनी हांवें आपणायलो मोग तुवें आपणायतलोय, तो मोग हांवें दाखयलो तुवें दाखोवंक शकतलोय अशें जायचें. ती सुवार्ता. तेन्ना आमच्यो करण्यो खोट्यो जायनात, आमच्यो करण्यो बऱ्यो जातात. देखून जो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या संगता बसना, बगार सर्वेस्पराच्या दमशास्त्रान संतोषता. देखून कोण ह्या संवसारान पातकी म्हळ्यार संवसाराक लाभ दिल्या ते चिटकाल्या तांकां सगळ्यांक संवसाराचें जाय तें हें ना. देवाच्या पातयेनी ना, तांकां मागण्या नाका, रजार नाका, कितें बरेंपण आदार नाका. सोरां सांगता आमी बसल्यार जाता. पण सोरांक एक दीस येतलो तांकां धैर्य कैद करन भितर घालतले. तेदो अवकाश मेळटलो बंद्यांत आसतना, बंदड्यांत आसतना, बनपासांत आसतना, कश्टांत आसतना. तेदो अवकाश तुका आनी म्हाका आमकां मेळटना. तुवें दाखयल्या त्या मोगा वरवीं तुज्या बऱ्यापणा वरवीं तो विंगड जाला. देखून उरल्यान ताका तो सोरांच्या म्हणटात सांगत आसतना तांचे तावन ताका कितलें वायट जालां म्हणलें ताका समजतना तुज्या बऱ्यापणा म्हज्या बऱ्यापणा वरवीं ताका बरी वाट देव दाखयतलो.